Like, subscribe, and get notified. शिंगो फुलोंग राया पावरे हरी शेबईचा बावलं पावलदारी ढोलताश चढायचा माथ्यावर शिकण्याचं भार वाढला काजींच्या चौरार कोगुळ गायता ओसय ओसय तुका पैता घुमटाच्या चावीतर हातात होता नशे खोलयता घुमटाची धाम गोयचे वारे गोयची झाडा पेडा आणि दर्याची ल्हारा गायतात ओसय ओसय ढोलतात एकाच ढोलाच्या तालार घुमचे कटर घुम घुमचे कटर घुम गोंय सज्ज जाला गोंयकार फेटे मारून तयार जाल्यात गोंयचो शिगमो फुलोवपाक डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम गोंय सरकार घडोवन हाडटा शिगमोत्सव 2026 5 मार्च ते 18 मार्च मजगती गोंयच्या वेगवेगळ्या शारांनी हो उत्सव जातलो चलात तर एकठांय येवन गोंयच्या सांस्कृतिक गिरेस्तकायेचो आनंद घेवया मनोवया शिगमोत्सव 2026. Chief Minister Dr. Pramod Sawant presented a growth-oriented and people-centric budget in line with vision of Swayambhur Goa and Atmanirbhar Goa by 2037. Reacting to the budget, Minister Digambar Kamath said the budget is in keeping with the government's commitment towards Swayambhur Goa and Atmanirbhar Goa by 2037 and he has no issues with the allocation made for his department. Meanwhile, Power Minister Sudhin Dhavlikar said that he will raise some demands at the end of the month. He also appealed to people to repair increasing load connections, stating that higher bills are mainly due to load fluctuation. Meanwhile, Ulhas Tuenkar said with this budget the government has made provision to procure 150 new electric buses and renovate the bus stand. People-centric budget presented by the Chief Minister Dr. Pramod Sawant in keeping with the commitment of Swayambhur Goa, Atmanirbhar Goa by 2037. So Vikasit Bharat and Vikasit Goa. With that commitment, this budget will make a big way in fulfilling that commitment. सर तुमचे डिपार्टमेंटाक जो एलोकेशन जाला ते कशे तरेन करता? I have no problems. Whatever Chief Minister takes a decision, my responsibility is to implement. So I will try to make best use of whatever is allotted to my department. एक म्हणजे म्हजें डिमांड आसा येता त्या म्हयन्याक एंडा जवळ आनी त्या डिमांडा हांव सगळें एक्सप्लेन करतलो आतां एकूच हांव लोकांक रिक्वेस्ट करता बिलां जी वाडल्या ती आमकां लागून न्हय लोड फ्लक्च्युएशन जो आसा तो लोड फ्लक्च्युएशन जर एप्लिकेशन सारकें करून केलो आसत जी फायन घाल्या ताचेर आमी विचार विनिमय करता सो प्रत्येकाक म्हजो रिक्वेस्ट की तांणी लोड जो एक्स्ट्रा लोड तांचो वाडला तो सारको करचो म्हणजे आमी ते सगळे हातूंत लक्ष घालूं बिलां वाडप हे गेल्या 1 वर्स आमी जायराती दिता आमी मिटर भायर काडून दवरपाक सांगिल्लें आसा त्याच प्रमाणे जायराती दिता की सगळ्यांनी आपलो जो लोड आसा तो सारको करून घेवचो म्हणजे कोणाचो 3 kVA जाग्यार ओरिजिनली 3 kVA घेतल्या ताजो आतां लोड जाला 8 kVA कोणाचो 14 kVA जाला हो लोड जर सारको केलो आसत जाल्यार सगळे सारके गोश्टी जाता आनी त्या खातीर आमचे इंजिनियर बशिल्ले आसा ज्या दिसा एप्लिकेशन लोडा एप्लिकेशन घालता चेंज करपा खातीर त्या दिसा पसून ते तांकां लागू जातले आनी त्या दिसाची फायन जर पडले आसत ती सुद्दां आमी सामान्य मनशाक लोड आनी हें तें कितें तांकां तितलें तें बिल आसता देखून जाल्यार चड आनी सद्याच्या गिराच्या खंयच्याय गोश्टींत रुल्स रेग्युलेशन खबर ना म्हणून ताका माफ नासता तुमी हें सांगपाक जाय लोकांक फाटल्या दिसांनी तुमी OTS केल्ले तेन्ना कितल्यांकूच माफ केलें न्ही तुमी तो वेगळो विशय तूं 2 विशय मिक्स करता लोड फ्लक्च्युएशन जावचें न्हय वोल्टेज कमी जावची न्हय आनी एक्स्ट्रा ट्रान्सफॉर्मर जर सेंटर आमकां घालपाक जाय जाल्यार आमकां तें घालपाक मेळपा खातीर आनी तेंय बी फुकट लोकांक घालून दिवपा खातीर हें सगळें आमकां काम करपाक जाय आनी जो पर्यंत हें काम जायना तो पर्यंत फ्लक्च्युएशन उरतलें आनी तुमीच म्हणटले की फ्लक्च्युएशन खूब जाता म्हणून तें कमी करपा खातीर आमी हें निर्धार केला आनी त्या खातीरूच बजेटांत सुद्दां बऱ्यो गोश्टी आमी घेतल्या आनी आय वील शो दॅट इज वन ऑफ द बेस्ट डिपार्टमेंट इन गव्हर्मेंट की तुमच्या डिपार्टमेंटाचा कदंबा तितून आमी फाटी केल्ले की
बशी येतल्यो पूण त्यो आयज मेरेन त्यो बशी पावले ना. ह्या बजेटा मागीर तरी तुमकां ह्या दिसता बजेटान आमच्या दवरल्या ते आनी बसी घेवपाचे जावं बस स्टँड रिनोवेशन करपाचें बजेटा भितर ना खुबशे पूण बस स्टँड ते पीपीपी मोडार आहा न्ही हय थोडे. आनी बाकीचे बसी घेवपा खातीर इवन आमच्यो 150 बसीस इलेक्ट्रीक हे घेवपा खातीर बजेटान आमचे प्रोविजन केल्ले कडेन आसा. येतले पूण त्यो कारण टेंडर बी जातले तेजे प्रोसेस सुरू आहा. इलेक्ट्रीक बस काय कितें इलेक्ट्रीक बसी आनी प्लस आमी डिझल बसी आमच्यो कदंबाचे आमचे जे फंड्सा भितर आमी थोड्यो घेवपाच्यो न्यू डिझल बसी. डिझल बसी कितल्यो सर त्यो आमी एटलीस्ट आमकां 50 तरी आमी घेवपाची थरयल्या पूण त्यो एकदम घेवपा ना आमी थोडे थोडे करून घेतले आमचे